केंद्रीय वेंचणूक आयोगाबरोबर विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी दिल्लीक बसका घेतली। पोस्टल बॅलेट मतदानाविशीं ह्या बसकेत चर्चा जाली। फ्री आणि फेअर इलेक्शन जावपाक पोस्टल मतदान स्क्रॅप करून एका दिसाचे व्हीव्हीपॅटा मतदान जावचे म्हण मागणी काँग्रेसीचे म्हणणारे गिरीश चोडणकर हांणी केल्या। RDX ब्युरो रिपोर्ट। सेंट्रल इलेक्शन कमिशनर, चीफ इलेक्शन कमिशनर आणि त्यांचे दोन कमिशनर हांचे बरोबर आमची आयज मीटिंग आशिल्ली। एक वर मीटिंग आमची चल्ली। आमी बेसिकली ह्या मिटिंगेक 4 मुद्दे आमी रेज केल्ले। पयलो मुद्दो आशिल्लो तो पोस्टल बॅलेट वोटिंगाचो। ह्या हेजेर ज्या तरेन फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावपाक जाय ते पोस्टल बॅलेटाक जावना। गव्हर्नमेंट सर्वंटा भितर एक भंय निर्माण आसा की आपले कोणाक वोटिंग करता ते कळटले। सो हो मुद्दो आमी रेज केलो कारण त्यांचो सिरियल नंबर लीक जाल्लो। जे मार्क रोल आशिल्ले ते मार्क रोल फक्त बीजेपीकूच अवेलेबल जाल्ले आणि ते फॅसिलिटेशन सेंटर करून ते ट्रेनिंग टायमार जावपाक जाय आशिल्ले ते जावनाशिल्ले। सो हो बेसिकली आमचो मुद्दो आमी रेज केलो की हे वोटिंग जे जालां ते कट जावपाक जाय, स्क्रॅप जावपाक जाय आणि फ्रेश एक दिसाचे वोटिंग जावपाक जाय। जाल्यारूच ते फ्री अँड फेअर इलेक्शन जातले आणि ते सारखे न्यूट्रल जातले। कारण बीजेपी कडेन मार्क रोल आशिल्ले, बीजेपीच्या लोकां कडेन सिरियल नंबर आशिल्ले आणि त्या खातीर हे फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावपाक शकना। आणि इलेक्शन प्रणाली जी प्रिमियर इन्स्टिट्यूशन जे आसा इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाजेर जर विश्वास दवरतले लोक जाल्यार हे ईव्हीएम मशिनां जेजेर आख्खे भारतभर दुबाव व्यक्त केलेलो आसा आणि व्हीव्हीपॅट म्हणटा ती एक सेक्युरिटी लॉन्च पॅड आसलो ताका ईव्हीएमाक ताजे काउंटिंग ईव्हीएम मशिना बरोबरूच ही जी स्लीप जी येता जी वोटर आपूण स्वता आयडेंटिफाय करता फ्यू सेकंड्स ताजे काउंटिंग जावचे। सो लोकांचो जो विश्वास जो आसा ह्या इलेक्शन प्रणालीचेर ह्या ईव्हीएमाचेर हो बळकट जातलो। आमचो जो तिसरो मुद्दो आशिल्लो तो खर्च चेर आशिल्लो इलेक्शन कमिशनाचे। कारण इलेक्शन कमिशन जे गोंयांत खर्च करता ते गोंयचे पयशे आणि हे कशा खर्च करपाक जायना कारण आमचे पयशे। खर्च एक्झॅक्टली कितलो जालो कोणाक खबर ना। थोडे म्हणटा 40 कोटी जाले, थोडे म्हणटा 57 कोटी जाले। सो हाचेर ऑडिट जावचें आनीक हो पब्लीक जावचो अकाउंट्स वेबसायटाचेर तो येवपाक जाय। कारण 10 कोटी मिसलेनियस एक्सपेंडिचर जावपाक शकना आणि त्या खातीर हो जो मुद्दो आसा एक्सपेंडिचराचो आणि ते त्यांचीच कमिटी इन्व्हेस्टिगेट करपाक शकना, त्यांचेच ऑफिसर तेंचेरूच इन्व्हेस्टिगेशन करपाक शकना। कारण दिल्लीची इलेक्शन कमिटी येवन तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय त्या खर्चाचेर आणि ते ऑडिट जावपाक जाय आणि तो सगळे अपलोड जावपाक जाय।